समाज सेवा संघ ह्या संस्थेची आज 25 वर्ष जाता. 2000 ही संस्था आम्ही रजिस्टर केली. ही संस्थेची स्थापना केली. मकर संक्रांतीच्या दिसा आम्ही संस्था स्थापन केली आणि सगळे बाजारात मकर संक्रांतीच्या निमित्तान तिळगूळ घ्या गोड गोडा बोला म्हणून आम्ही तिळगुळाचे एक सॅचेट करून सगळे बाजारात वाटले आणि वाटत आशिल्ले आमी जेणे करून आमच्या समाजाची एकठांय येवपाची आमकां आनी हळूहळू ते आमगेले वाडत गेले आणि आमी त्याच वर्साक 2000 आमी मॅट्रिमोनियल क्लासीस घेताले 10वे भुरग्यांक. पयलीं आमी विनय मडकयकाराले फ्लॅटार घेताले. मागीर आमी निवेरा स्कुलान घेवपाक लागले. आमच्या गायतोंडेन आमकां परमिशन दिलें आनी खूब प्रतिसाद मेळ्ळो आनी शिकोवपाक आमचीच समाजांतली टिचऱ्यो 2 टिचरी आसताल्यो दर आयतारा आनी आमचे 2 मेंबर आसताले ती सुपरविजन करपाक स्टार्ट करपाक एकलो मनीस आनी बंद करपाक दुसरो मनीस आसता. 2000 साकून आमी 10वे भुरग्यांचो फेलिसिटेशन प्रोग्राम केलो. 10वी आनी 12वी पयलीं आमी बाणावले देवळां करताले, वेंकटेश हॉलां करताले, जगन्नाथ हॉलां करताले. मागीर आमी रवींद्र भवनाक करपाक लागले. रवींद्र भवनाक आमगेलो अति उत्तम जावपाक लागलो आनी तेगेलें आमकां रवींद्र भवनाचें आमकां योगदान बरें आशिल्लें. आनी बरोबर आमी सायमल्टेनियसली आमी बालानंद मेळावो घेताले. जे बारकेले धाकले आमचे भुरगे आसात तेंगेले गूण दिश्टी पडपा खातीर आमी बालानंद मेळाव घेवप. बालानंद मेळावे आमी रांगोळी स्पर्धा, एलोकेशन कॉम्पिटिशन, ड्रॉईंग कॉम्पिटिशन, मागीर अशे खूब प्रकारचे आमगेले भुरग्यांक आसताले आनी पाककला आसताली महिला लागून आनी सिंगींग कॉम्पिटिशन आसतालें. अशें खूब प्रकारचे आमी हें केलें. मागीर आमी मदींच आमी मिस दैवत केलें 2009, 2014, 2016, 2019 मिस दैवत, मास्टर दैवत, दाम्पत्य अशें केलें. अशें करून आमी खूब करीत आयले. जाय म्हणटाले थोडे संस्था स्थापन करप ही सामकी सोंपी पूण ती टिकोवपाक खूब डिफिकल्ट म्हणून. म्हळ्यार ती आमी 17 जाणांनी कांय भेदभाव नासतना ही 25 वर्सां आमी टिकोवन दवरली. तुमचे सगळ्यांचो आदाराचेर स्पॉन्सरशीप किंवा फायनान्शियली स्ट्रॉंग आसले बगर कसलोच प्रोग्राम करपाक जायना आनी ह्या प्रोग्राम करपाक यशस्वी करपाक आमकां तुमगेलो सगळ्यांचो पाठिंबो आशिल्लो. तितून भितर रामरावाल आमकां फेलिसिटेशनाक दर वर्साक पाठिंबो आशिल्लो रायट फ्रॉम डे 1. अशें करून आमी 25 वर्सां केलीं. तितून भितर आमी एक 4 वर्सां पयलें मॅट्रिमोनियल स्टार्ट केलें. आमगेले कोणाकूय निडी कोण व्हंकल न्हवरो आसा जाल्यार ती सैरीगत करपाची तेंचेय आमी मदीं प्रोग्राम्स घेतले आनी दर म्हयन्याक फर्स्ट संडे ऑफ द मंथ आमी बसतात तेन्नाच आमी एक तोय एक प्रकल्प आमी चालू दवरला मॅट्रिमोनियलाचो. तितूंत अशोक पेडणेकर तो इन्चार्ज केला तो ते पळयता आनी म्हाका दिसता अशेंच तुमी आमकां प्रतिसाद दितले हेजे फुडेंय बी दितले आनी आमकां 50 वर्सांय करपाक तुमी दितले आनी आमी अशेंच दुसरी नवीन भुरग्यांकूय आमी हितून घेवपाची तयारी आमी केल्या आनी घेतल्यातय बी. सो ते आमचे फाटल्यान ते कंटिन्यू ही संस्था करतले इतलें सांगून हांव तुमकां सगळ्यांक देव करता. दैवज्ञ ब्राह्मण समाज सेवा संघ हें गेल्या 25 वर्सां जें काम केलां कितले कश्ट जाय कितले त्रास काडल्यात कितें ते एक दैवज्ञाची सेवा जावची हे बद्दल उमेदीन काम केल्लें. तीच उमेद आज 25 वर्सांनी तीच उमेद तशीच आसा. कांयच फरक जावना आनी आतां 50 वर्सां कशी जातली हेजेर विचार करूंक जाय. भुरग्यांचो सुवाळो करप आनी बाल मेळावो करप, बक्षीस दिवप ही फकाणाचें काम न्ही. आतां 25 वर्सां जाता पळयतात आमी ते किशोर येवणकर, उपेंद्र मडकयकर, सुभाष लोटलीकर, शेखर रायकर हे सगळे ते घेवन बसल्यात. एक आपले घरचें काम जाल्ल्या भशेन इतली उमेदीन घेवन बसल्यात आनी तेजी पोटी आज 25 वर्सां जातात आनी 25 वर्सांक अशीच मुखार अशीच टिकची आनी आमी जाय जाल्यार मदत करची तांकां. आतां आमी पळयतात भुरगे जाणटे तन्ने भुरगे सांगून आणकुली भुरगीं ही सगळीं नाचतात बागडटात आनी कितें कांय कळना एक उमेदीन एक जे करतात. बाकीची समाजांत खुबशे जातात. दैवज्ञ ब्राह्मण समाज सेवा संघ
हांव अतुल वेर्लेकार तसोच गोमंतक दैवत ब्राह्मण समाजोत्कर संस्थेचो अध्यक्ष हेजे वतीन तांकां तेंगेले 25 वर्सांचे कारकिर्दीक शुभेच्छा दितां. तेंची ह्या सिल्वर जुबलीकूय बी हांव शुभेच्छा दितां. तुमी जाणा आसतले की दैवज्ञ समाज सेवा संघ हो गेली 25 वर्सां कारकिर्दीन आपल्या जायती दैवज्ञा खातीर तेणी कार्य केल्लें आसा. आनी म्हाका जाल्यार एक सांगपाक खुशी भोगता की ही सेवा संघ म्हणटा ती म्हाका दिसता गोंयांतली एक सगळ्यांत ओल्डस्ट अशी एक संघटना आसा जी दैवज्ञा खातीर तेणी तेंच्या गेली 25 वर्सां खूब काम केल्लें आसा. ते जावं स्टुडंट, ते जावं कारागीर, ते जावं जायते आमचे दैवज्ञाचे बाकीचे जे एफिलिएटेड हें आसा तेंचे कडेन तेणी काम केलां. हांव तांकां बरें 25th सिल्वर जुबली आवणयता. देव बरें. I congratulate Daivatya Brahman Samaj Sangh Margaon, which is celebrating its 25 years, and my best wishes to all the members and its committee members who is working for the betterment of Samaj Bandhavs, particularly the younger generation, by organizing various programs which in true sense help the younger generation to make all-round progress. Congratulations to the Daivatya Brahman Samaj Sangh for celebrating the 25th year. It's a proud moment for us to see them achieve this. What a teamwork. They began at first by starting coaching classes for Standard 10th in all subjects and engaging teachers and requesting parents from our community to send their wards and conducting classes in New Era and flat of Madkaikar sir. Great moment was felicitating students of Standard 10th and 12th after results and recognizing the contribution of each teacher in the Margaon Municipal Hall. I see the same zeal, cooperation, coordination, planning, teamwork in all the members which has made them achieve this height. Wish them all success in all their ventures towards a community and organization at large. दैवज्ञ ब्राह्मण समाज सेवा संघ हाची स्थापना 2001 आमी केली आणि आज आमी 25व्या वर्सा पदार्पण केलां. आणि त्यासाठी आमकां इतलो आनंद जावंक लागला की हाजे फाटल्यान मुख्य कारण म्हणजे आमकां आमच्या समाज बांधवांनी अर्थसहाय्य करून त्याच बरोबर तांच्यान जे जे आमकां सहाय्य करपा जाता त्या हातून ताणें आमकां सहाय्य केल्ले कडेन आसा. त्यासाठीच आमी इतले आनंदीत आसात की हो रौप्य महोत्सवी कार्यक्रम साजरो करपाक आमी फुडें मागतात की आमची आतां फुडली वाटचाल आसतली सुवर्ण महोत्सव साजरो करपाची. आणि तो सुवर्ण महोत्सव साजरो करपाक आमचे बांधव, सामाजीक बांधव हे अशाच पद्दतीन आणि मोठ्या तरेन आमकां अर्थसहाय्य करतले आणि आमी ही वाटचालय पूर्ण करपाच्या वाटेर आसात. त्याच बरोबर आमचो आनी एक विशय आसा तो म्हणजे वृद्धाश्रमासाठी आमी थोडो प्रयत्न करपाक सोदतात. तेन्ना अशेंच आमचे बांधव जर मुखार आयले जर जायत जाल्यार आमी ते इजिली पार करूं शकतले. तेन्ना सगळ्यां कडेन मागता की तुमी आमकां सहाय्य करचें आणि ही संस्था आसा ही अशीच फुडें व्हरपाक अर्थसहाय्य करचें. देव बरें. Dr. Rajnikant Madkaikar from City Hospital. I am happy to know that Samaj is completing 25 years of their service. I have seen this committee and the past committees. They were working relentlessly to achieve this goal which we are today. I wish this committee and along with other upcoming committees to do much more than this. All the best to you all. दैवज्ञ ब्राह्मण समाज सेवा संघ मडगांव ही संस्था 14 जानेवारी 2000 स्थापन जाली. ताजे 17 ट्रस्टी आसा. तातूंत हांव एक फाउंडर ट्रस्टी. ही संस्था जेन्ना काडली तेन्ना आमी 4 ऑब्जेक्टिव्स मुखार दवरले. एक म्हणजे भुरग्यांची समाजाच्या भुरग्यांची उदरगत
गरीब जे आसा तांकां आदार दिवप, बायलांक सहकार्य करप आनी ल्हान भुरग्यांच्या आंगान जे सुप्त गूण आसा ते विकसीत करप ह्यो आमचे मेन उद्दिश्ट आशिल्ले. आनी त्या दृश्टींतल्यान आमी 2000 पयले 10वीचे विद्यार्थी जे आमचे समाजाचे आसा तांकां कोचिंग क्लासीस स्टार्ट केल्यो, मॅथ्स, सायन्स, सोशल सायन्स अशे सब्जेक्टान. आनी मागीर आमी बाल आनंद मेळावो केलो, संस्थेचे पारितोषिकाचो प्रोग्राम केलो, अशें जायते केले. सगळे आमी 17 ट्रस्टी बरे वावुरतात. तुमी लोकांनी आमकां हातभार प्रत्येक हेका लायतात, असोच हातभार तुमी आमकां लावचो ही म्हजी तुमकां नम्र विनंती. नमस्कार, हांव श्वेता सुजय लोटलीकर. दैवज्ञ समाज सेवा संघ मडगांव ही संस्था आपल्या 25व्या वर्सा पदार्पण करता आनी ह्या रौप्य महोत्सवाच्यो हांव खूब खूब शुभेच्छा दिता. ह्या निमित्तान आयोजीत केल्ल्या ह्या बाल मेळाव्याक म्हाका आमंत्रीत केल्या बद्दल हांव संस्थेची खूब खूब आभारी आसा. ही संस्था फाटली 25 वर्सां खूब बरे तरेन काम करीत आयिल्ली आसा. आमच्या दैवज्ञ बांधवां खातीर वेगवेगळे कार्यक्रम घडोवन हाडल्यात. कला, क्रीडा तशेंच शिक्षण ह्या क्षेत्राक निगडीत अशे कार्यक्रम घडोवन हाडल्यात. तशेंच शिबिरां आसतलीं आनी वेगवेगळे कार्यक्रम आसतले जे यशस्वी रित्या ह्या संस्थेन घडोवन हाडल्यात. आनी हांवें स्वता हांव खुबश्या कार्यशाळेंनी हांव वांटो घेतिल्लो आसा आनी आयज ह्या सुवाळ्याक म्हाका सहभागी करून घेतल्या बद्दल हांव संस्थेची खूब खूब आभारी आसा. आनी हे 25वें वर्स मनयता आसतना हांव तुमकां हे फुडल्या तुमच्या वाटचालीकूय बीन हांव खूब खूब शुभेच्छा दिता आनी देव बरें करूं. दैवज्ञ समाज सेवा संघ दवर्ली मडगांव हे रौप्य महोत्सवी वर्ष साजरे करतात आनी ह्या रौप्य महोत्सवी वर्सान अनेक कार्यक्रम आयोजीत करपाचे आसात आनी ह्या रौप्य महोत्सव वर्षाचो ह्या कार्यक्रमाचो एक भाग म्हणून आज बाल आनंद मेळावो आयोजीत केल्लो आसा आनी आमचे सगळे बाळ गोपाळ समाजाचे ह्या आनंद मेळाव्यान सहभागी जावपाचे आसा. वेगवेगळे उपक्रम ह्या बाल आनंद मेळाव्यान जावपाचे आसात. वेगवेगळे स्पर्धा आयोजीत केल्ल्यो आसा. हांव आमच्या समाजाच्या सगळ्या बाळ गोपाळांक ह्या उपक्रमान सहभागी जाल्या बद्दल सगळ्यांचे अभिनंदन करता. त्याच बरोबर बाब किशोर रिवणकर यांच्या अध्यक्षतेखाली दैवज्ञ समाज सेवा संघ दवर्ली मडगांव आणि त्याचबरोबर त्यांचे समितीचे बाकीचे वांगडी यांचे हांव सगळ्यांचे अभिनंदन करता. ते अनेक उपक्रम गेली 25 वर्सां राबयतात, समाजाच्या उत्कर्शाक लागून काम करतात, झटतात. त्यांची सेवा अशीच अखंड पुढे चालू रावतली अशी आस्त बाळगिता आनी ह्या बाल आनंद मेळाव्यान सहभागी जावपी सगळ्या बाळगोपाळांक तशेंच त्यांच्या पालकांक सगळ्यांक हांव हार्दिक अभिनंदन करता सगळ्यांचे आनी सगळ्या भुरग्यांक देवा कडेन मागता की तांकां बरें यश आनी किर्ती मेळची. इतकें सांगून हांव म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. धन्यवाद. गुड इवनिंग. समस्त दैवज्ञ ब्राह्मण समाजाच्या लोकांक हांव येवकार दिता ह्या फंक्शनाक आनी दैवज्ञ ब्राह्मण समाज सेवा संघ हांकां 25व्या वर्साच्या रौप्य महोत्सवा खातीर हांव कॉंग्रॅच्युलेशन दिता. म्हाका याद आसा फर्स्ट फंक्शन जाल्लें इस्टॅब्लीश जाल्लें दैवज्ञ ब्राह्मण समाज सेवा संघ 20 वर्सां जालीं. बरे तरेन संस्था जाल्ल्या, तेंचें काम बरें चल्लां. जे हार्ड वर्क करतात आनी समाज सेवा करतात हातूंत तांकां खूब पुण्यायी मेळटली. आनी हांव अशें विश करता की हे 25th इयरच्यान तुमी 50 इयर्स गोल्डन जुबली सुवर्ण महोत्सव आनी 25 वर्सांनी
सेलिब्रेट करपाचो तेन्ना सगळे लोक नवीन आसतले, पूण आमचो समाज खूब प्रोग्रेस जाल्लो आसतलो. आमच्या समाजान इतली प्रोग्रेस केल्या ती लास्ट 25-50 वर्सां इट इज अनइमेजिनेबल. आनी ह्या प्रोग्रेसाक तुमच्या संस्थेन खूब हातभार लायला हें हांव मानतां. आतां थोड्याक खबर नासतलें, हांव डॉक्टर नेतालकर, न्यूरोसर्जन, मणिपाल हॉस्पिटल, गोवा. आनी हांव ह्या निमित्तान तुमकां सगळ्यांक परबी दिता आनी अशेंच तुमचें कार्य मुखार वचुनी म्हणून देवा कडेन मागता. नमस्कार. नमस्कार, हांव दीपक रोटलेकर, अध्यक्ष दैवज्ञ ब्राह्मण समाज पोंडा. दैवज्ञ ब्राह्मण समाज सेवा संघ धवल्ली आमच्या समाजा खातीर आपलो मोलादीक वेळ दिवन 25 वर्सां सतत पुण्य कार्य करत आयल्यात आनी आज ते रौप्य महोत्सव साजरे करतात. खूब खोस भोगता. तांचो अध्यक्ष श्री किशोर रिवणकर आनी तांच्या वांगड्यांक मना काळजांतल्यान परबी भेटयता. दर वर्सा बाल मेळावो घडोवन भुरग्यांच्या कलागुणाक वाव दितात. सतत 25 वर्सां जालीं आनी जी 25 वर्सां पयलीं भुरगीं येतालीं ती आतां लग्न जावन तांची भुरगीं सुद्दां ह्या आतां बाल मेळाव्याक पार्टिसिपेट जावपाक लागल्यात अशें म्हाका अध्यक्षान सांगलां. तशेंच तरेतरेच्यो खुबश्यो सर्ती आयोजीत करून आमच्या समाजाच्या बांधवांक एकठांय हाडटात. शालांत उच्च माध्यमीक भुरग्यांच्या परिक्षेत विशेष गुण मेळिल्ल्या खातीर तांची उर्बा वाडोवपाक तांचो भोवमान ते करतात. हो तांचो तोखणायेचो कार्य अशेंच चालू उरचें अशी आस्त बाळगिता. देव बरें करूं. नमस्कार, हांव परेश आत्माराम रायकर. दैवज्ञ ब्राह्मण समाज सेवा संघ मडगांव हांच्या रौप्य महोत्सवी वर्सा निमित्तान घडोवन येणाऱ्या ह्या कार्यावळीक म्हज्यो मनपूर्वक शुभेच्छा. उर्वरीत परबी. एखादी संस्था उमेदीन चालू करप सहज शक्य जाता, पण ते कार्य फुडें व्हरप हें खूब गरजेचें आसता, म्हत्वाचें आसता. आनी हें कार्य ह्या संस्थेच्या आजी आनी माजी पदाधिकाऱ्यांनी बरें नेटान उमेदीन फुडें व्हरून हो 25 वर्साचो काळ पूर्ण केल्लो आसा. त्या बद्दल त्या सगळ्यांचे अभिनंदन. अशीच ही एकजूट राखून समाजोपेगी कार्य ह्या संस्थे कडल्यान फुडें वचपाक हांव ईश्वर चरणी प्रार्थना करता. म्हाकाय अशा ह्या कार्यक्रमांत एकदां सहभागी जावपाची संदी मेळिल्ली. खूब मजा आयली त्या वेळार. शेवट पर्यंत हांव राविल्लो आनी त्या बद्दल धन्यवाद. आनी परत एकदां तुमकां सगळ्यांक मनपूर्वक शुभेच्छा दिवन म्हजे 2 शब्द सोंपयता. दैवज्ञ ब्राह्मण सेवा संघ मडगांव ही एक आमच्या समाजातली सामाजिक, शैक्षणिक आनी सांस्कृतीक मळार काम केल्ली एक नामनेची संस्था जावन आसा. ही संस्था अंदू वर्सा आपल्या रुप्या महोत्सवी वर्सान पावल घालता ही एक अभिमानाची गोष्ट आसा. ह्या संस्थेन गेली 50-25 वर्सां अनेक कार्यावळी घडोवन हाडिल्ली आसा आनी ताका लागून तांची चुस्त करप हें खूब गरजेचें. ह्या संस्थेन आमच्या समाजांतल्या भुरग्यांक वयर काडपा खातीर अनेक कार्यावळी घडोवन हाडिल्ल्यो आसा. तशेंच एक समाजांतल्या भावा भयणींक एक नवी दिशा दाखोवपी सारकी त्यांनी हे फुडें कार्य करचें अशी हांव आस्त बाळगितां. तांच्या ह्या रुप्या महोत्सवी वर्साक म्हज्यो तांकां खूब उर्वरीत परबी दिवन तांकां हांव लाख लाख शुभेच्छा दितां. सगळ्यांक म्हजो नमस्कार. दैवत ब्राह्मण समाज सेवा संघ आपली 25वी पूर्ती मनयता. बाल आनंद मेळावा ह्या तूं 10वी 12वी वर्सां पुरती व्यक्तीक गौरव करता. तशेंच शिक्षकांचो सातत्यान कार्य करपी संस्थेक काळजांतल्यान गौरव करता. हांव ज्ञानेश्वरी महिला मंडळाच्या अध्यक्षा शकुंतला वसंत रायकर मना काळजांतल्यान आपल्या सखी सकत वरवीं भेटयता.
आनी म्हजी दोन उतरां काबार केली. दैवज्ञ ब्राह्मण समाज सेवा संघाचो 25वो वर्धापन दिन आता 18 मे ते करतले. हे आता जाली 25 वर्सां ते काम करता, ते समाज सेवा करता. तितून बाल मेळावाचो हो 25वो वर्धापन दिन आनी अशेंच काम तेणी खूब करचें आनी ते खूब बरें काम करता आनी अशें काम फुडें चालू आसूनी आनी ह्या कामा खातीर म्हजोय बी ताका पूर्ण तेंको आसतलो आनी तांकां अशें काम करपाक खूब खूब शुभेच्छा. दैवज्ञ सेवा संघ हांकां समाज कार्य करपाक 25 वर्सां जालीं. समाज कार्य करून 25 वर्सां जालीं आनी ताणें खूब काम केलें. तें खूब म्हाका उमेद जाता आनी तांकां हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता. त्याच बरोबर म्हाका दिसता की ते मुखावयली 25 वर्सां जेन्ना तेंची गोल्डन जुबली जातली तेन्ना तेणी एक विजन दवरूंक जाय. समाजान कशी बिल्डींग बांदल्या तशेंच कितें तरी उद्दिश्ट दवरून सगळ्यांनी मेळून काम करूंक जाय आनी त्याच बरोबर आपले स्वताचें एक कितें तरी करचें अशें म्हाका दिसता. त्याच बरोबर तांकां खूब हांव विशीस दिता इन फॉर फ्युचर कार्य करपाक. आनीक पर्टिक्युलरली हो किशोर रेवणकर आसा पळय तातूंत भितर खूब हें आसा, उमेद आसा आनी ताणें बाकीच्या तेगेल्या वांगड्यांक घेवन बरें बरें काम करचें आनी एक आमच्या समाजाक एक उद्दिश्ट करून दाखोवचें जे करून आमगे फ्युचर पिढीक ताजें कॉपी करतले अशें म्हाका दिसता. आनी त्याच बरोबर परत एकदां हांव तांकां कॉंग्रॅच्युलेट करता आनी गिवींग गूड विशीस फॉर नेक्स्ट 25 years. नमस्कार. दैवज्ञ समाज सेवा संघ या संस्थेक आज 25 वर्सां पुराय जातात. 25 वर्सां पुराय करून आज रौप्य महोत्सव ते साजरो करतात. ह्या रौप्य महोत्सवाक तांकां मनकाळजांतल्यान हुनहुनीत परबी. दैवज्ञ समाज सेवा संघ ह्या संस्थेक आज 25व्या वर्साक पदार्पण करता आसतना रौप्य महोत्सव साजरो करपा खातीर दैवज्ञ समाजांतल्या प्रत्येक वांगड्याक एक व्हड अभिमानाची गजाल जावन आसा. ह्या संस्थेचो विंगड क्षेत्रांतलो जैतिवंत प्रवास पळयत जाल्यार समाजांतल्या सगळ्या थराचेर व्हरपाची समाज भावंडां खातीर एक व्हड अभिमानाची गजाल जावन आसा. दैवज्ञ समाज सेवा संघ शैक्षणीक, सांस्कृतीक तशेंच समाज सेवेत आपले परीन मोठें योगदान दिलां. तांचे वावराचो आवाठ खूब व्हड आशिल्ल्यान तळातळांतल्या समाज भावंडां पर्यंत ही संस्था पावूंक शकली. दर एक वर्सा बाल मेळाव्या सारखे अनेक कार्यक्रम घडोवन बाल संस्कार वर्गाच्या माध्यमांतल्यान संस्थेन विविध कलांच्या शिक्षणांतल्यान बाल मनाचेर संस्कार घडोवपाचें मोलाचें काम केलां. तांकां लागून आज आमच्या समाजांतली जी नूतन पिळगी ती आपल्या क्षेत्रांत विधायक वावर करून मोठी नामना जोडूंक लागल्यात ती ह्या संस्थेच्या आशिर्वादान. ह्या संस्थेचो विधायक वावर पळयतना अभिमानान कांय उतरां सांगन दिसतात की ह्या संस्थेन समाजाक उजू वाट दाखोवपाचो प्रयत्न केला. आपल्या
प्रेरणादायक वावरांतल्यान नूतन पिळग्यो घडोवपा खातीर खूब कश्ट घेतला. ही एक अशी संस्था फाटली 25 वर्सां समाजा खातीर सातत्यान उर्ब दिवपाचो वावर करीत आसा. ही सोपी गजाल न्ही. येणाऱ्या काळात ही संस्था आपलो वावर अदीक बळकट करून तशेंच एकचारान फुडें व्हरपाची अशी आमी आशा बाळगुया. तांच्या ह्या वावराक आमी सदांच वाटेकरी जातले अशें सांगून आयच्या रौप्य महोत्सवाक तांकां हांव परत एकदां मन काळजांतल्यान हुनहुनीत परबी दिता. देव बरें करूं. हांव सुभाष लोटलीकर. आमी आतां आमची संस्थेक 25 वर्सां जाल्लीं आसात, जे दैवज्ञ ब्राह्मण समाज सेवा संघ जी आसा, आनी तातूंत आमी जवळ 20 सुमार मेंबर आसात. आनी आमचें काम ध्येय आमी करता म्हणजे एक फेलिसिटेशन करता भुरग्यांचें. SSC भुरगीं जालीं काय ना तांकां एक उमेद जावची म्हणून आमी फेलिसिटेशन करता तेंचें. आतां 25 वर्सां जालीं आमकां. दुसरें आमी आसा ते बाल आनंद मेळावा करता आनी ते बाल आनंद मेळावा आमकां भरपूर प्रतिसाद मेळटा. आनी आमी अशेंच फुडें आमचें काम तुमच्या सपोर्टान वाडोवचें अशें आमचें मनां आसा. आनी तुमचो सपोर्ट हो आमकां मेळपाक जाय. आनी हांव म्हजी 2 उतरां सोंपयतां. देव बरें करूं. दैवज्ञ समाज सेवा संघ आज आपली 25वी रौप्य महोत्सव वर्ष साजरे करता. तांकां एक हुनहुनीत परबी दिवन बरें म्हणटा. तेमी गेली 25 वर्सां साबार कामां केल्यात. शिक्षण क्षेत्रांत भुरग्यांक फेलिसिटेट केल्या, टिचऱ्यांक फेलिसिटेट केल्या. ही 25 वर्सां तेंची कामां चालूच आसा. अशा प्रकारे तेंचे बाकीचे बाल आनंद मेळावा हो तेंगेली गेली कित्येक वर्सां चालू आसा. तितून भुरग्यांक भरपूरशे कार्यक्रम करतात आनी बरे तरेन देख दितात समाजाक. तशें शिक्षण क्षेत्रांतल्या टिचरांचेय ते सन्मान करतात. अशे तरेन ते भरपूर कामां करतात. अशीच तेंची फुडें वाटचाल चालू आसून दी. देव बरें करूं. श्री शेखर रायकर. हांव श्री ज्ञानेश्वरी गुरुदत्त महिला मंडळाची माजी अध्यक्ष. दैवज्ञ ब्राह्मण समाज सेवा संघ ह्या संस्थेक आज 25 वर्सां जातात. ही संस्था शैक्षणिक, आर्थीक, सामाजीक आनी सांस्कृतीक म्हळ्यार वेगवेगळ्या उपक्रम घडोवन हाडटा. समाजाची उदरगत जावची हीच तांची तळमळ दिसून येता. SSC भुरगीं बऱ्या मार्कांनी पास जाल्याचो सत्कार समारंभ करून भुरग्यांक तशेंच फुडल्या पिढीक उमेद येवची आनी तांणी प्रगती करची हो तांचो उद्देश आसता. बायलां खातीर पाककला स्पर्धा घेवन बायलांची उमेद वाडयता. अशी ही संस्था मोठ्या जोमान काम करता. देव बरें. नमस्कार. होय, आम्ही दैवज्ञ. होय, आम्ही दैवज्ञ. आम्हा अभिमान. आम्ही दैवज्ञ. कलेच्या शृंगाराचे आम्ही शास्त्रज्ञ. दैवी ज्ञानाचे आम्हा प्रभुत्व आणि भविष्य वर्तमानाचे आम्ही विश्वस्त. अलंकारात घडवतो आम्ही सौंदर्य शास्त्र. कलावंतांचे हाती हे आहे कुशल अस्त्र. सर्व जनांच्या देखी आरोग्याचे आम्ही योगी. मणी रत्न हिऱ्यांचे निष्ठेचे पारखी. कुलाधिपती आदी शंकराचार्य आमचे श्रद्धास्थान आणि युगप्रवर्तक नाना आमचे प्रेरणास्थान. होय, आम्ही दैवज्ञ. आयज 25 वर्सां पुराय जातात दैवज्ञ ब्राह्मण सेवा संघाक. खूप उमेदीचो आणि उल्हासाचो खेळ. काळीज भरून येवकार दिवया ह्या क्षणाक आणि 25 वर्साची ही स्वप्नपूर्ती, कार्यपूर्ती आयज आम्ही खऱ्यांनीच बऱ्या उमेदीन मनोवया. एक काळ आशिल्लो सामाजीक बांधिलक्यायेक धरून आम्ही एकठांय रावताले. तातूंत मागीर देवळां आसतालीं, संस्था आसताल्यो, रिती रिवाज आसताले, धार्मीक परंपरा आसताल्यो.
पण नव्या पिढीन नव्या युगान ह्या सामाजिक बांधिलकायेचें रूप बदललें. भुरग्याच्या सुप्त गुणाक वाव दिवपाच्या नजरेन काही तरणाटे मुखार आयले. आमच्या समाजाच्या भुरग्यां भितर 10वी 12वी सर्वोच्च गुण घेवन पास जाल्ल्या भुरग्यांक तेणी गौरव सुवाळो केलो. अशे तरेन एक साबासकीची थाप 25 वर्सां साकून ह्या भुरग्यांचेर आमच्या समाजाची पडत आसा. आमच्या भितरले कांय व्यक्ती तांच्या समाजा भितर आदर्श ठरलात अशा व्यक्तीचो गौरव सुवाळो ते घडयेन हाडटात. उत्कृष्ट शिक्षक, उत्कृष्ट कलाकार अशा व्यक्तींचो गेल्ली 25 वर्सां दैवज्ञ ब्राह्मण सेवा संघ भोवमान करता. अध्यक्ष किशोर रेवणकर ही धुरा या संस्थेची 25 वर्सां सांबाळटा. खूब धडपडटा, जोश आणि कार्यान्वित कार्य करपाचो ध्यास तेजे भितर आसा. या 25 वर्सांक त्याच्या अध्यक्षतेखाला हो सुवाळो पळोवपाक मेळटा. ह्या सुवाळ्याक तुमकां सगळ्यांक मना काळजांतल्यान शुभेच्छा दिता. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.